देवबरो ब्रेस्तार देव मोगचनो कोंकणी भाषेंतली नेकेत्रा या कार्यक्रमात आम्ही हांगा आसा. आज परत ब्रेस्तारा आम्ही एका आत्व्याच अव्वल तालंताक तुमच्या मुखार हाडून आयल्या. आमच्या कोंकणी भाषेंतले नेकेत्रा या कार्यक्रमात नेकेत्रा उजळतना लोकांक ताच्या विशयांत आसक्त आसा जाय, चॅनलाची TRP चड जाय आनी त्या वरवीं सगळ्यांकी एक आसक्त जाय. आनीक कोंकणी भाषेंतले नेकेत्रा कार्यक्रम म्हळ्यार एक हरी एका ब्रेस्तारा राखोर रावचे कार्यक्रम आसा जाय आनी ते लायव्हच आसा जाय म्हणून एक आमी एजंडा केल्लो आसा. ताचे खातीर आज तरनो आमच्या मदींतलो ब्रास बँड इन्स्ट्रक्टर म्हळ्यार कोता तुमकां आमच्या हळ्ळेंत आमी दोवणी आमच्या मदें ब्रास बँड आसा दराळ, तांच्या मदले ते शिकोवन या इतर विधानांनी जाल्ले बँडकार आसतात, पूण आमच्या इस्कॉलांनी ब्रास बँड आसा. तुमकां कळीत आसा पुरो बँड आमच्या इस्कॉलांची एक ओडपण आनी ताका एक इन्स्ट्रक्टर आसा, एक तरनो प्रेम मोरस. आमच्या देरबेल पिरगजेचो एक कोंकणी चिंतपी, कोंकणी बरयणार आनीक ताच्या सांगाता एक मोव मनाचो बऱ्या संगीतकाराचो संगीत शिकोवचो एक व्यक्ती आमच्या मने आसा. स्वागत तुका प्रेम मोरस. स्वागत. म्हाका न्हू प्रेम मोरस एक पळयतना बारी दक्षिण असो, पूण म्युजिकाक ताची दोरेमीपांत ताणें दक्षिण दवरली ना. आपल्या जिवितांत आज मुसर ह्या पावंड्याक मुसर पावोंक ताणें मस्त कश्ट काडल्यात आनी मस्त मिनत काडल्या. प्रेम, तुज्या इतल्याक तूं वयर बारी आमी सुमार रयल्या ना सुमार उलयल्या. तुज्या विशयांत सांग आमच्या लोकांक लायव्ह बारी कुतूहल आसता. कोणा एकल्यांक हांव बसयलें जाल्यार अरे वो कसो हांगा पावलो म्हणटा. सांग खंय ताण कशें पावलो ही तुज्या पप्पा विशयान मागीर सांगया, ते कुतूहल आसा तांकां. रायट. तुवें आतां सांगतना हांव ब्रास बँड इन्स्ट्रक्टर म्हळें. वय आतां ब्रास बँड कशें हांव हांगा पावलो, कशें ब्रास बँड ट्रम्पेट शिकयता हाच्या विशयान सांगचें जाल्यार आदी रुजाईक पुरुशावर येताना सालवीस कॉलेज बँड आसले आनी आमी ल्हान आसतना म्हज्या मम्मा सांगता रुजाई पुरुशावाक येताल्यो आनी वर्साच्या सुरूच्या मिलार्थान रुजाई ते येताना म्हज्या मम्माक जाय आसलें ते सालवीस कॉलेजीचे ब्रास बँड आयकूंक. तशें म्हाका 8व्या क्लासींत सालवीस हायस्कुलाक गेलें, खाली ब्रास बँडाक हांवें सर्वाजे म्हण तितल्यांत. नाजाल्यार म्हज्या पप्पाक हांवें पाद्वा हायस्कुलाक वचचें म्हण मन हाडलें. पूण थंय सालवीस कॉलेज बँडाक म्हण सालवीस कॉलेजीक गेलें. ते हांव सुरूक क्लॅरिनेट शिकलो. ते एकलो जेप्पू वर्कशॉप बँड आसो संतीनाम म्हण येतालो. हय संतीनाम. ताणें म्हाका आतां सरला तो तेन्ना सरून 20 वर्सां जालीं. ताणें म्हाका क्लॅरिनेट शिकयलें. ताच्या मागीर संगीतांत समा एक काय म्हणटा नोट्स स्वल्प म्हणटा दोरेमी ताका थोडे CDF जी म्हणटा सारिका म्हाका म्हणटा समा बरोवंक आनी पुराय कोंकणी संगीताचो नोट्स शिकलो तूं. हय ते शिकोवंक आमकां अनिल पत्राव येतालो. अनिल पत्राव येतालो आनी तो आमी इंग्लिशान म्हणटा परफेक्शनिस्ट. तो एक संगीतान परफेक्शनिस्ट. ताका काले जाल्यार ते समा जायजे तशें ताचे तावन इल्ली तरबेती मेळ्ळी. ताच्या मागीर एडॉल्फ लोबो ताका खंय तो आनी परफेक्शनिस्ट. तांच्या तावन परत तरबेती मेळोन मागीर हांवें खंय ट्रम्पेट या खंय वाजोवन हांवें म्हजी वृत्ती रियल एस्टेट काम. हांवें एक 15 वर्सां बेंगलोरांत आनी दुबयंत रियल एस्टेट कंपनींत काम केलां. स्वंत रियल एस्टेट एजंट जावन वावर केला हांवें दुबयंत. म्हाका सांबाळनी नासलो, स्वंत हांव जावन वावर करनासलो. मग तुका तू एजंट जावन काम कमळ्ळें दुबयंत म्हळ्यार गांवचे रियल एस्टेटाचे थंय करतलो की थंयच्यान? ना थंयच्यान. गांवचे कांय ना, थंयच्यान. आमी खाली इंडस्ट्रियल गोडावन भाड्याक दिताले हांव
इंडस्ट्रियल गोडाऊन ते रशिदिया कोणा दुबय गेल्यान तांकां गुता रशिदी आनी जबल अली रशिदी जबल अली गोडाऊन बाळ्याक दितालो आमकां सांबाळानी कांय ना आमी तो पयशे दिवचे आमी एजन्सी मेळ्ळा जाल्यार आमी तो पयशे दिवचे आनी आमी काले मेळटा ते लाभ तुजे स्वंत मेंटेनन्स आसलो तो स्वंत आसलो पूण ते मागीर मागीर तितलें जावना ते फायनान्शियल क्रायसिस आनी प्रकाश जाले देखून पाटी आयल्या आमी थंय पाटी येताना फॅमिली समेत आमी म्हळ्यार फॅमिली वय हांव म्हजी बायल आनी दोगां भुरगीं कितें यजमानीचें नांव घालें म्हज्या बायलेचें नांव विल्मा फर्नांडीस मागीर आतां आमकां तेगां भुरगीं अच्छा व्हेरी गुड मालगडो अमित मागीर मेलिसा मागीर तिसरो अजय तेगां भुरगीं तेन्ना दोगां भुरगीं आल्या म्हाका ते मालगड्याक इस्कालाक घालतना ते मस्त इस्कालांक पयशे मस्त ते जायना म्हूण पाटी आयल्या आमी बजेटींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट करेक्ट तशें तुवें लायफ सेटल करूंक मँगलोरांत रावलें मँगलोराक ओके मागीर कितें मागीर कशें हांगा इन्स्ट्रक्टर जावन कशें त्या दीस क्रिसमसाक म्हजे आदले मस्त इश्ट ओट्टू मेळ्ळे आनी आमी चिंतलें एक ल्हानशें ब्रास बँड करना पुरो आसऱ्यांत वचून क्रिसमसाची कांतारां वाजया म्हणून तशें आमी ओट्टू मेळ्ळे आदले एलोशेस आतां ते खंय खंय कामांनी आहात पूण ओट्टू मेळ्ळे हांव एक ल्हानशें ब्रास बँड केलें मागीर यू परचेज द सेट सगळे सेट केले गे ना ते सगळे सेट करूं ना आमी सालवाईस कॉलेजीच्या ओट्टू केलें ते तांचे ओट्टू तांचे म्हळ्यार ते कांय आमी नवे कांय पयशांक घेवना पूण आमी थंय गेले हांव थोडे आश्रयाक गेले हांव थंय तांकांय बरें जालें आश्रयांत आसल्या लोकांक आनी परा तशें हांवें चिंतलें कशें काम ना यंत वृत्तिकला सुरू करया म्हणून तशें पयलें म्हाका सालवाईस गोंजागा थंय 1-2 म्हयने मागीर तांणी मागीर म्हाका मिलार आपयलें मिलारचो पद्र्याबाक मस्त ब्रास बँडात आनी तोय एक संगीतकार मायकल संतुमायर वय तोय संगीतकार जाल्ल्यान एका संगीतकाराक मात्र कळटा हाचे व्हॅल्यू नाजाल्यार जायना ते मागीर आतां म्हाका आसीस इस्कालांत आपयलां आसीस इस्काल म्हळ्यार पाणीरांत पाणीर वय आनी ती सिस्टर एक संगीतकार तशें जाल्ल्यान तांकां पुरो हाच्या ब्रास बँडा वयर बारी मोग दोनूच कडेन इन्स्ट्रक्टर तूं आतां मिलार आनी पाणीर कितल्या उरल्या कितल्या इस्कालांक तुवें केल्लें आसा पयलें ना हांवें हें आतां सुरू केलां मात्र हांव आदीं तावन ब्रास बँड इन्स्ट्रक्टर न्ही हांवें सांगल्या बरी 15 वर्सां रियल इस्टेट फिल्डांत आसलो स्क्वेअर फीट एका सेंट्सा कितले स्क्वेअर फीट एका गोडाउना कितले कोडयाळ आतां भायर गेल्या उपरांत सेंट्स ना कोडयाळ आतां भायर गेल्या उपरांत स्क्वेअर फीटांत चलयना जाल्यार टेबल स्पेस मागीर दिशीन गेल्यार टेबल स्पेस येता थंय फ्री झोनांत आनी परत दुबयांत परत टेबल स्पेस स्क्वेअर फीट पूण आमचे गोडाउना स्क्वेअर फीट जाल्यार करत येतात एक ल्हान जाग्याक व्हॅल्यू आहा कॉर्नर इज एक्चुअली वय करेक्ट जाय कित्याक म्हळ्यार तांकां ते तांणी आमकां लास्ट टायम कोण फ्री झोनाचे एडवर्टायज करूंक मिडियाच्याक आयिल्ले जाल्यार म्हणटले आमच्या त्या फ्री झोनांत तुवें केदाळे येवन थंय बिजनस करयेत हय प्रोवायडेड तुवें आतां सांगलें बरें मेंटेन युअर सेल्फ हय समा विजा काडून ये विजा काडून ये तांकां पयशे दी हय तांकां पयशे दी विजा काडून ये तितलें मात न्ही तुका आनी दोगा जाणां हाडून विजा दिवन हाडूंक हांव अवकाश दिता पूण तुज्या म्हणयेचे पयलें तुवें बरी तुज्या म्हणयेचे समो बरें तितल्या पुरा कर न्ही थंय जायना म्हणून येवन आतां कोंकणींत हें मात न्ही कोंकणींत तूं कितें करता MA शिकयताय युनिवर्सिटींत ते काल जालें म्हळ्यार एक दीस अकॅडमीक आमच्या वितोरी करकुलाक एक एन्वलप दी म्हळ्यार म्हज्या पप्पान तशें ते कवर काडून गेलो हांव थंय अकॅडमी भायर येताना नोटीस बोर्ड MA कोंकणी म्हूण आसा तशें भितर वचून विचारलें एडेकडे तेन्ना थंयत जेवण नायक डॉक्टर जेवण नायकी बसून आसले तशें म्हाका कळ्ळें MA कोंकणी केलें आसा म्हणून देखून हांवें सांगलें म्हाका कांय काम ना कशें MA कोंकणी घेता म्हणून तशें हांव MA कोंकणीक सरवलो MA कोंकणी जाली म्हाका थंयत लेक्चरर जावन काम मेळ्ळें आनी पयलें वर्स MA कोंकणीचें पयलें वर्स जाताना फादर मायकल संतुमायर म्हणालो मिलार येवन शिकय
आमचो प्रेम मोरास आमच्या सांगता ताच्या विशयान सांगतात ताच्या फॅमिली विशयान ताच्या पप्पा विशयान ताणें आयकूंक आमकां कुतूहल आसा कित्याक म्हळ्यार तो कोणाचो पूत म्हळ्यार तुमकां आनीकय खुशी जातली ताच्या मते एक ब्रेक आयल्या ब्रेक काण घेया कुतूहलान राखो रावा प्रेम मोरास आमच्या सांगता आनीक आसा एक ब्रेक. स्वागत मोगाच्यानो कोंकणी भाशेंतल्यान एकेद्र ह्या कार्यक्रमात आमी आसा. आमच्या मध्ये आसा प्रेम मोरास. प्रेम मोरास तुमकां कुतूहलाक एक आमी एक हें घालता कालें समाधान करता. प्रेम मोरास आपले ट्रम्पेट न्ही ट्रम्पेट हाडून आयला आनीक हें ट्रम्पेट म्हाका पळयतना खाली कलर मात कळटा हाका 3 की आसात आनीक अशें खाली अशें जर पुंगू आता गे ताका माउथ पीस घालचे इतल्यार तर जायना न्ही गे हाका आनी एक पीस आसा गे ते काल्याक गरज पडटा हे वेगळे माउथ पीस एक्चुअली माउथ पीस कित्याक जाय जंय आतां हांवें फुंको न्हू दुसऱ्याक दितान ताका फुंक जाय जाल्यार माउथ पीस दुसऱ्याक ताचें दुसरें खंयच इम्पोर्टन्स ना ना दुसरें कांय ना थंय जावन तूं फुकल्यार तुका तें ब्लो जाता ना हें जायचेत माउथ पीस नासतना जाय माउथ पीस काल्याक आसचें हे इतलेंत काल्या म्हळ्यार आतां ट्रम्पेट एकल्यान यूज केले आनी एकल्या दिल्यार तो ताचे माउथ पीस घालता आतां एकल्या वोंटा गेले ताच्या भितर कांय तरी ब्लो जावचें जालें म्हळ्यार सावंड येवचें जालें ताच्या भितर आसचें गे म्हणून वय मुख्य हें मुख्य जावन आसचें माउथ पीस माउथ पीस नासतना हें ब्लो जायना हें जायना आवाज येना साथ दिसना म्हाका ताचे की काल्या म्हणटात वॉट इज द कीज आमचे कडेन स्वल्पां आसची हें आसची कितली न्ही आतां दो रे मी फा सो ला सी दो तशें ओपन उक्तेला दो मागीर रे मी फा सो ला सी दो म्हण ट्रम्पेटान ट्रम्पेट बारी ट्रम्पेटाचे हें शिकोवंक तितलें सुलाभ ना म्हळ्यार एका भुरग्याक समज ट्रम्पेट शिकोवंक 2 वर्सां लागतात 2 वर्सां जायचे न्ही 2 वर्सां जायचे पूण एक पाटी शिकल्लो तो 20 वर्सां उपरांत आयल्यार म्हाका स्विमींग घाल्ल्या बरी आतां स्विमींगांत कशें एक पाटी स्विमींग शिकल्यार 10-15 वर्सां उपरांत ताका येवन स्विमींग करवेत तशेंच हें ट्रम्पेटी तशें आतां आमी सोडिल्लें केदलां एक 2000 इसवेंत सालवेज कॉलेज बँडांत आतां 19 इयर्स आतां 2 वर्सां पयले सुरू केला परतून 17 वर्सां उपरांत सुरू केला ओके आनी तुका ते दाडा तुज्या डॅडीन एक तुका एक बँड शिकयचें म्हणून एक त्या इस्कलाक घालतलें जाल्यार तुका प्रोफेशन तुणे ना तें वय डॅडी की सर मम्माक तिका मन हाडलें सालवेज कॉलेज बँडा वयर मम्मा आनी डॅडा मदें मम्माचें जिखलें न्ही ताका ते बँडा वयर तितलें येनातलें तो कोंकणींत तारलो चडावत पप्पा बँड आनी परत तितलें नातलें पूण ते मुख्य जावन ते पुरुशांवांत ते सालवेज कॉलेज बँडान ते फुंकुल्ली रीत आमी पुरुशां घेतालीं तुमी ताजे बँड आयकूंक सालवेज कॉलेज बँड आयकूंक तूं पुरुशां घेताले मम्मा हें पळयता जाल्यार घरा गेले लेक्चर कानोळे येता घेवन सिक्रेट सांगले न्ही म्हळ्यार ते तशें आहलें आदी सालवेज कॉलेजीचे बँड म्हळ्यार तशें आहलें तूं म्हणटा 30 जाण आसतात म्हणून न्हू ओके 30 न्ही 60 जाण 60 मेंबर्स आदी आतां न्ही आसतले म्हळ्यार ताची मेलोडी कितली आसत न्ही आनी चार वॉयस घाल पुराय आसतले ओके आतां एक बेजीक एक म्युजीक वाजोवचें जाल्यार खंय तावन स्टार्ट जाता तें तूं एक वाजोवन दाखोव आतां हांगा वय आतां आमी शिकयतना प्रायमरी भुरग्यांक शिकयता थोडे फावटी हायस्कुलाच्यान शिकयता आतां प्रायमरीक शिकयले हायस्कुलाच्यान म्हाका ताचे मदें पुर्तुगीज ते इसाचें आतां मस्तू जाणांनी पयले आमी पळयताले हांव हळ्ळेंत बँडां आसतालीं मस्तू ओंट तांचे पुराय तिके दाट जातले हांगा एक कळ्ळें चिन्न एक बरें एक येतलें ओंट पुट्टात म्हणटाले आतां ताचे म्हळ्यार प्रोज आनी कॉन्स एका बँडाचे सांगतना हे ट्रम्पेट वाजोवचें ताच्या विशयांत कितें अळे आमी काले म्हणटा बँडकार म्हणटा रोसाक बँड वाजोवचे ते सकाळीं एक रोस आसता दनपारां एक सांजेर एक रोस आसता आनी डिसेंबरांत तांकां पुरसोद आसना
त्या दळात तांकां ते वोंट तशे जातात तांचे. हो आमी तशें न्ही, इस्कालांत वाजोवचे त्याला कांय जायना, एक अर्दो एक घंटो हप्ते एक पटी वाजोवचे. तांकां पळोवन काही पाटी सरचे जाले भुरग्यांनी शिकचें बरें. वय तांतू कांय वोंट कांय जायना. आतां हांवें तुझे वोंट काही कळना, हांवें विचारलें कित्याक म्हळ्यार तुझे वोंट काही कळनात. ना ते बँडकार म्हळ्यार ते सगळो दीस ट्रम्पेट आसतात, म्हळ्यार तांकां तांचें कामूच तें. केदलाय रोसाक आज रोस फाल्यां रोस परवाय रोस म्हणटा, आनी रोसाक फुंकचे केदला 7 वरां सुरू जाल्ले 11-12 वरां मसो फुंकाचे. ब्रास बँड इस्कालान फुंकचे 10-15 मिनट, हार्डली एक अर्दो घंटो, सड्ड म्हळ्यार अर्दो घंटो तितल्यान, ताचे की चड कोणी फुंकना न्ही. त्या देखून भुरग्यांनी ते त्या सिस्टमाक सेरोवचें बरें आसले कडेन. वॉट इज द अदर बेनिफिट्स म्हळ्यार तुका आतां लंग्स एक्सरसायज जाता की या तळें कलें. आमचो पाद्रा V.S. रॉड्रिगस म्हणटालो हातून लंग्साक बरें, ते पुरो बरें तोलितालो. तशें आमकां तेंचो मत एक रिगला. केदलाय कोणी आतां भुरगो म्हणटा म्हाका हें ताळो दूख म्हणजे तुवें ट्रम्पेट फुंकाच येता म्हणून, ताळो दुखलो ट्रम्पेट फुंकाच येता म्हणून. कोण म्हणटा तुजे स्टुडंट म्हणटा केदाळे तुवें म्हणचे न्ही, केदलाय भुरग्यांचे आसता एक म्हाका ताळो दूख तें दूख हें दूख, म्हळ्यार सायड ड्रम जाय. कोणाकी कश्ट काडूंक नाका, ट्रम्पेट नाका, सायड ड्रम जाय. देखून ताळो दूख तें दूख हें दूख. आनी एकल्याक केलें आमी म्हणटा इंग्लिशान स्टॅमरींग जाल्लें. हांवें म्हणलें तो उलोवंक जाय, म्हणलें तूं ट्रम्पेट शिक म्हणून. आतां तो ट्रम्पेट वाजयता बरो. ताची गाग घाल जाल्यार उलयतना आसा वय म्हाका, पूण ट्रम्पेट बरो वाजयता तो, प्रॉब्लेम ना. तशें म्हाका तूं कांय पाड दिसना. यू आर ए प्रोफेशनल वय न्ही, तूं इन्स्ट्रक्टर म्हळ्यार प्रोफेशनल. एक बेवटी वाजून दाखय पण हाव इट कम्स. खंयचे म्हणी एक पॉप्युलर सॉंग जाता की या कालीत की म्हणून दॅट यू डिसायड, तुजी डिसिजन जाय. आतां इस्कालांत भुरग्यांक, हायस्कुलाच्या भुरग्यांक मार्च शिकयता. मार्च तातूंत एक मार्च आसा प्लेमेट्स मार्च म्हण आसा. प्लेमेट्स मार्च प्रेम मोरसान एक बरें एक इस्कालांत एक मार्च करचें एक तेंच शिकयलां. कोंकणी भाशेंतल्यान एक ह्या कार्यक्रमा विशीं हांवें सांगचें जाल्यार कोंकणी भाशेंतल्यान एक कार्यक्रम हर एक ब्रेस्तारायज सांजे 7 ते 8 पर्यंत चलता, लाईव्ह चलता. दुसरे दिसा शुक्रवारीस 3:30 ते 4:30 पर्यंत मारू प्रसार चलता. तुमच्या मध्ये कोणाकी कोंकणी भाशेंतल्यान एक कार्यक्रमांत बसोंक जाय असले परत तालंतां तुमची दाखोवंक जाय, लोकां मध्ये आपलें अस्तित्व करूंक जाय जाल्यार म्हाका रेमंड डिकुना ताकोडे हाका संपर्क करा. तुमकां आमी हांगा बसोवंक येता. आमी एक ल्हानशी ब्रेक घेवया आनी एक मुखेल सेक्शन एक आसा तातूंत आमी इतरय कुतुहलाचे विशय उलयतले. राव आमचे सांगता पळया V4 न्यूज ब्रेक. स्वागत मोगाचनो कोंकणी भाशेंतल्यान एकत्र ह्या कार्यक्रमांत आमी आसा. आमच्या सांगता आसा प्रेम मोरस, एक म्युझिशियन आनी एक म्युझिक इन्स्ट्रक्टर, एक ब्रास बँडाचो इन्स्ट्रक्टर. तितलें मात न्हय, ताची कीर्त ताच्या वरती आसा. त्या देखून त्या कोंकणी MA कोर्सा विशयान सांगतालो तो. सांग युनिवर्सिटीन तूं MA शिकयताय? वय आतां कोंकणींत एक कोंकणी काणयेचें म्हणून काल्याक बगता म्हळ्यार कोंकणी कविता साहित्य वाचल्या मात बगता. खाली वाचिनासतना कांय ना म्हळ्यार ते सूख. थोडे आदल्यांच्यो आमी आमच्या पुर्वजांनी बरयल्ल्यो, मालगड्यांनी बरयल्ल्यो थोड्यो कविता बरो वाचल्यार
आता पुण्या लिओडीस हय ताणें एक लिओडीस म्हळ्यार संदेश जालो लिओडीसचा ते गुर्तु लियाब म्हणून गे हय लिओडीस ताणें एक बरयल्ली कविता अशी आसा होकाल सुंदर कणशी बाये मातशी उखल तकली सोबाय तुजी पळोवंक कशी येता हजारान तूं एकली पुरा कविता हय धाकटे अशें मिनिंगफूल हय मिनिंगफूल अशे बरे बरे कविता आसात आतां तुवें तो वाचून तुज्या एम.ए. तुवें टीच करतना सांगचें पडटा की एम.ए. न्ही एम.ए. ते ना एम.ए. डिग्रीन देता हांव आतां बी.कॉम शिकयता बी.कॉमाक शिकयताय कोंकणी हय बी.कॉम कोंकणी शिकयता ते हें परत म्हाका कोत्तालें तें मात्र युनिवर्सिटी शिकोवचें मात्र ना मिलार मिलार बी.कॉमाक शिकयता ते येयले पुरो कविता येतात आनी भुरग्यांक आसक्त वाडटा आतां आमी कोणायकी कोंकणी शिकयना आमी साहित्य आनी कवींक तयार करता पुराय चिंतात आमी कोंकणी शिकयता म्हूण कोंकणी शिकूंक कांय ना पुरायंक उलोवंक येता कोंकणी पूण आमी साहित्य आनी कवींक तयार करचें आतां येदोळो एकलें प्रिया म्हणून आसा ताणें थोड्यो कविता बरयल्यात आतां ताका आमी बूक काडून मिलार कोंकणी संस्थेंत एक बूक प्रगट करया म्हणून मौन आसा पूण आनी ताका कविता बरोवंक सांगल्यात तशें मोस्तात हांवें नांव सांगता निशा आसा निश्मिता पुरो तुजी बी.कॉमाची भुरगीं आनी बी.कॉमान शिकची कोंकणीची भुरगीं हय कोंकणी आनी मुखली कोंकणी क्लासीची भुरगीं कोंकणी आतां क्लासीची भुरगीं मुखली साहिती ह्या कविते लॉयवेन तो पाद्र्या जावंक आतां ब्रदर तो पूण तो बरो विडंबन बरयता हर एक पाटी आनी ताणें घुमटांची पदां म्हाका बरोवन हाडून दाखयल्यांत आनी फ्लेवन म्हणून तो योगोत बसता तोंड तुकतें पूण आतां ताणें फर्स्ट प्रायज काडलें तुजे त्या हाच्या सांगता खंयच्या कोंकणीच्या शिकपा सांगता तुज्या ब्रास बँडाचें टिचींग कशें एडजस्ट करताय तूं हातून कोंकणी आतां दिसाक म्हाका हप्त्याक खाली 4 घंटे मेळटात शिकोवंक मिलारान चड ना मागीर एम.ए. सांजेचें तें एम.ए. सांजेचे दिसा 2 घंटे मेळटात तशें सकाळीं हांव पाणीर येता ते हप्त्या 2 घंटे पाणीरांत बँड शिकोवंक स्कूल बँड मागीर मिलार प्रायमरी स्कूल बँड आनीक तुज्या ह्या जनरल काजराच्या बँडाच्या विशयांत कितें डिफरन्स मागीर कितें म्हळ्यार इन्स्ट्रुमेंटल डिफरन्स ह्या शिकोवच्यान तें कायलें पुरो चड उणें आसूं जाय आतां स्कूल बँडांत आमी एक आतां ट्रिनिटी सिलेबस त्या लेकार तो सोंग पळयता ताका फस्ट थियरी शिकयता तो थियरींत सोमा जाल्या उपरांत मागीर ताका इन्स्ट्रुमेंट दिता नोट्स शिकयता नोट्सान तो सोमा पक्का जाल्या उपरांत मागीर ताका इन्स्ट्रुमेंटांनी भुरग्यांक सिलेक्ट करचें कशें हांव एक पुराय दुसरे सिलेक्ट करतात हांव कोणी येवं दी पाटीन हाडना एकलो आयिल्लो भुरगो पाटी वचून उलो ताणें जावन नाका म्हणून सोडा वचून बँडा कितलेच मनीस जायचे म्हणून कितले येवन दीत हांवें आज म्हणसर एका भुरग्याक पाटी धाडना इंट्रस्ट आयलो जालें कांय नाल्यार खाली तुबें राव म्हणटा खाली तूं बस तूं खंय एडजस्ट करचें एक पद हाका दिवचें एकाले एक बुडोवन एक काले ट्रायंगल हाडले हाका दिवचें मागीर काणट्या भुरग्या दिवचें पूण हांवें आज म्हणसर कोणाकी पाटी धाडूना म्हळ्यार कितें जायचें म्हळ्यार आतां आमच्या ह्या बँडांत चिंत्या क्लरनेट एफोनियम या काय म्हणटात विंगड आमकां कोताच्या आमकां पळयतलें कोताच्या कितें इन्स्ट्रुमेंट्स आसतात एक बँड सेट म्हळ्यार हय एका ब्रांड सेटांत क्लॅरिनेट आसता ट्रम्पेट आसता इफोनियम आसता सर्कल बेज आसता मागीर ड्रम सायड ड्रम सिम्बल्स हें पुरो आसतात ताजे की मुख्य जावन आतां वॉयसस म्हणटा आमी फर्स्ट वॉयस पयलो वॉयस दुसरो वॉयस सेकंड वॉयस थर्ड वॉयस फोर्थ वॉयस हें पुरो आसता तितले इन्स्ट्रुमेंट जायचे एक बँड सेट वय वय इन्स्ट्रुमेंट जायचे आतां इस्कालाक इन्स्ट्रुमेंटान पयशे घालूंक मन ना जाल्यार बँड जायना तें एका इन्स्ट्रुमेंटाक कितले कॉस्ट आसता एक ट्रम्पेट म्हणजे त्या 5,000 आसता 5,000 ब्रासाचे सगळें ब्रासाचे ना ब्रासाचे जाय जाल्यार 10-12 हजारात ते मेळटात ते नादीर अली ट्रम्पेट मेळटात 5,000 मागीर ताचे मागीर इफोनियमाक आनी 6,500 उण्याची भुरग्यांक पुरो ती स्टील आनी ब्रास दोनी येता गे न्ही थोडी आतां बरी ट्रम्पेट्स आहा ब्राजाची तांकां मोल चड आहा पूण उण्याची मेळटा तांकां एक सगळे बँड सेट करचे जाल्यार ती कितले कॉस्ट पडटात सगळे 30,000 जाय पडटात एक 30,000 म्हळ्यार एक ड्रम एक साइड ड्रम एक सिम्बल्स म्हळ्यार चक चक ताली म्हणटा आमी ताल्यो म्हणटा ताली ताका वते एक आनी एक येता ते राउंडाचे ते गरज आसता कितें
ते ब्रास बँडांत तशें हय, करतात आलोवचें. थोड्यांक ते किरकिरी जाता वय पूण आतां ते आमच्या संस्कृतीन तितलें मेळ्ळें गेलां गे अच्छा हा. ते जायजेत म्हणून ना गे? गरज ना ते आमी इस्कालांत आनी पूण तमकी म्हणून एक आसा पळय अशें हें पुरो मस्तू हाडटात मस्तू हाडून येतात ते पुरो गरज ना ते एक्चुअली गरज ना मस्तू आवाज जायचे म्हणना ब्रास बँड वाजताना बरं तितले ड्रम सायड ड्रम ते ताली म्हणटा आमी ताली कितें? पुरो, वय. मागीर मागीर हें कितलें पिरलूक म्हणून काळी काळी ते घेता पळय पिलोट क्लॅरिनेट ताका क्लारनेट म्हणटा न्हय. हांवें साबार वर्सां क्लॅरिनेट वाजोवन आसलो ओके साबार वर्सां मागीर सॅक्सोफोन हां सॅक्सोफोन तातूंत येता कितें? सॅक्सोफोन क्लॅरिनेट फ्लूट आतां मुखार वचून क्लॅरिनेट आयलें ओके तेंतू मुंदरसून सॅक्सोफोन अशें पुरा ती एकच कॅटेगरींत आहात ती पुरा ओके ओके हें पुरा तर तर तुका 4 इन्स्ट्रुमेंटा म्हणे जायचे ब्लोईंग इन्स्ट्रुमेंट 4 म्हणे जायचे तुवें वॉयस घाली जाल्यार वय वॉयस ते मुखले विशय आतां खंयच्याय इस्कालांत वॉयस ना वॉयस ना आदीं आमी आसतना आहले आमी साल्वेज कॉलेज बँडांत फर्स्ट वॉयस सेकंड वॉयस थर्ड वॉयस फोर्थ वॉयस आहले आनी आमकां 4 जण शिकोवंक येताले ओके आतां केदो व्हडले सेट आसतले ते आमचे आसतना 60 भुरग्यांचे सेट आहले 50 जावन 60 भुरगे अब्बो. 4 जण शिकोवंक येताले ओके ओ हो 4 जण शिकोवंक त्या वेळा आदल्या कालार साल्वेज कॉलेजींत रेक्टर प्रिन्सिपल पाद्र्याब पुराय Musician बँड पुरो म्युझिशियन आनी ते इफोनियम क्लॅरिनेट ट्रम्पेट फुंकताले ते नाही मुखार एक ते एक हें बी जाता न्हय ते कित्या खंयचे ते एक व्हडले कोलकणीन एक बिचावराचे ते ते गरज ना ते पुरा पूण ते ते न्ही ते तुज्या आनी म्युजिकाच्या मुखार रावन अशें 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 पुरा करतात पळय ते कांय गरज आहा की हय ते आसा कला म्हळ्यार ते नासतना आमकां जायना हय म्हळ्यार तुका हें दाखयतात न्हय हय आमी सो एक दोळो खंय टायमिंग्स दिता म्हणून आसता हो ताजे टायमिंग्स फॉलो करना जाल्यार तिशी नालो एक तुज्या तुका नोट्स वाचताय न्ही तूं हांगा ना नॉर्मली हांगा नोट्स असतात नॉर्मली आतां जे ट्रम्पेटाचेर या खंयी मुखार शिरकोवच्या बरें आसतात न्ही कितले नोट्स जाल्यार कंडक्ट करचो ना जाल्यार वयर कोंदा जाता नोट्स केदला सुरू करचो हांव एक पटी सुरू करता सायडीन आलो आनीक पटी सुरू करता तो ते मुखार आमी पळयल्यार तो सोमांग कंडक्ट करता आदीं फादर एस रॉड्रिगस आसलो तो सड्डो आतां अशें करनासलो एक ल्हानशी बडी काडून अशें केल्यार पुरो आमकां कळटालें पुरोय की तो म्युजीक मास्टर बदलल्यार कितें डिफरन्स येता आतां तुका जितल्या तुका म्हळ्यार आप जालो प्रायज जालें तर सुटलें नो म्युजीक मास्टर आयलो म्युजिशियन परचे सेम वय आनी आतांचे म्युजीक मास्टर भुरग्यां वाटो बसून ट्रम्पेट वाजयतात काल्यार म्हळ्यार म्युजीक ते नासतना जायना ते बँड कम्फर्टेबिलिटी न्ही ते वाजयतात पूण कोणी आदीं पाद्र्या बेकलो उबे रावन म्युजीक इन्स्ट्रक्ट दितालो आतां ते उबे रावन इन्स्ट्रक्ट दिवचे नात कोणी ते इल्ले कस नोट्स म्हळ्यार खंयचे खंयचे येतात न्ही नोट्स नॉर्मली नोट्स म्हळ्यार न्ही नोट्स म्हळ्यार एक संगीत बरोवची रीत दो रे मी पा म्हणा वय ते एक स्केल दो रे मी पा पूण संगीत बरोवची रीत आसा ओके ते संगीत तुवें ट्रम्पेट हाडलां म्हणटा हाडलां की एक सगळी बॉक्सूच काडटले नो प्रॉब्लेम आमच्या मध्ये मुखार ट्रम्पेटी हाडला प्रेमोरस मुखल्या सेक्शनांत आमी तो वाजोवन आमकां डेमॉन्स्ट्रेशन दितलो वीक्षका मध्ये ब्रेक काडण्याचो टायम आयला कुतुहलाच्या विशयांनी की आसात आमच्या वाटेर रावा पळया V4 न्यूज एक ब्रेक मोगाचनो कोंकणी भाशेंतली नेकेत्रां कार्यक्रमांत आमी आसा मोगाचनो V4 न्यूजांत चलचे ह्या कार्यक्रमांत आमच्या मध्ये आसा प्रेम मोरस आमी उडोवतात सांगतले हांव एक कुतूहल असो विशयी ताचो डॅडी कोण गे म्हूण सांगचेत आमी इल्ले बेश्टेन तरी तुमकां हे कुतूहलान धरलें तर म्हाका कळीत आसा पुरो कोंकणी भाशा मंडळाचो आदलो अध्यक्ष कोंकणी अकादमी जावच्यात एक प्रमुख पात्र घेतिल्लो आपल्या अध्यक्षपणाच्या वेळार पाऊल मोरस हाचो पूत जावन आसा प्रेम मोरस आनी ताणें केरच्या ह्या कामाक ताका आमी शबास म्हणटा ताणें आपल्या जिवितांत कितल्यागी मनशांक कितल्यागी भुरग्यांक म्युजिशियन केलां गो ताणें म्युजीक इज द लँग्वेज ऑफ हार्ट काळजाची लँग्वेज तुवें काळजाच्या सर्तीन मुस्तुराणांक सांगत हाडलां तुका अभिनंदन
आनी या म्युजीक फिल्डान तुज्या कुटुंबाचो तूं आतां म्हळ्यार गल्फ सोडून आयलाय गल्फांत आसचें म्हळ्यार एक व्हडलो विशय एंगल दुबय वता न्ही म्हणून तुजी भुरगीं थंय आसलीं 2 जाणां तुजी कुटुंब कशें रेस्पॉन्स करता खबर आहा एक आमी पयले गल्फांत आसले हांव सोडून आयले हांगा म्हाका तेन्ना म्हजी बायल थंय पोंपे कॉलेजींत लेक्चरराचें काम मेळ्ळें हांव हांगा BPOन काम करनासलो पूण तें गांवांत पूण थंय आमकां सोमागट रावंक घरांनी नातलें मागीर आमी परतून गल्फाक गेले हांव इल्लो तें काम केलो काम करना मागीर भुरग्यांक इस्कालो घालूंक येताना कळ्ळें आनी जायना म्हणून काले मेळ्ळे पयशे एक्सपेन्स वायज कॉस्टली येता काले म्हळ्यार आसले पयशे खाली जायत म्हणून फाटी आयले हांव हांगा येवन हांव घरांत पार्टिंबो मेळ्ळा हातून कशेंय हांवें सांगलें म्हणजे मम्मीक आनी ट्रम्पेट आनी ब्रास बँडांत पुरो मस्त इंट्रस्ट आसा आनी डॅडीच्या लेकार तूं कोंकणीत आसाय MA केलाय MA केलाय तूं हांगा MA केलाय MA केला हांवें ते अर्द्यार रावलें विचोरे कडेन विचारलें मागीर तुवें MA जॉयन जालोय 2 वर्सां MA जालें सांतो मायर तुजो क्लासमेट फादर सांतो मायर क्लासमेट MA पयले न्ही आतां तोय आनी आमी दोगी वट्टू डिग्रीक शिकयता वय घरांत मस्त पार्टिंबो मेळ्ळा म्हणजे बायल्यान जावं दी गांवांत आयल्या उपरांत भुरगें जालें वय ते घर सांबाळटा वय आतां आमकां तेका भुरग्यांत तशें आतां पुरो सेटल्ड आसा म्हळ्यार एवरीबडी तुज्या त्या ह्या प्रोफेशनाक तुजी सगळी फॅमिली सेटल्ड म्हळ्यार तांकां काय तुज्या त्या नॉर्मली आमच्या क्रिस्तांवांचे न्हय क्रिस्तांवांची आलोचना कितें म्हळ्यार परमनंट एक काम त्या देखून आमी उठल्याक एक पाय गल्फान दवरून आमी हांगा कामाक हांगाचें सरकारी काम टेम्पररी सुमार ते येता म्हणल्या खातीर पर्यंत आमी सरकारी कामाचेर वना कित्याक म्हळ्यार ते प्रोबेशनरी उरता ते मागीर कोणाक इन्फ्लुएन्साचेर सोमा करचें पडटा मागीर ऑर गव्हर्मेंट ऑर्डराचेर डिपेंड आसता म्हणल्या खातीर आमी काय परमनंट काम खंय मेळटा म्हळ्यार थंय तें जाल्यार 5,000 जाता ते सरकारी कामांत उरलें पुरो मेळटना फॅसिलिटी मेळटना 50,000 जाता जावं की पुरो बट वी डोंट गो आमच्या क्रिस्तांवांची कळ्ळें अस्कत काय की अस्थिर जाता की गोतना एक काले म्हळ्यार म्हयन्याक हांगा आतां हांगचे त्या भुरग्यांक 30-40,000 खर्च आसा वय आतां भुरग्यांचे फीज आनी कोडयाळ शहरांत भुरग्यांचे फीज आनी म्हणटा आतां म्हाका कोंकणींत शिकोवन तशें कांय मेळना देखून आतां ट्रम्पेट शिकोवचें तातूंत मेळिल्ले एक आमचे कडेन मुस्तू इस्कालां आसात पूण काले जाता म्हळ्यार ब्रास बँड आमी चिंता कशें हांगे कितल्या इस्कालांनी ब्रास बँड आसा आल्यारी ताजें मट्ट कितल्या तांकां इन्स्ट्रक्टरांक पयशे दिवंक नाका सांबाळ दिवंक नाकात स्कूल डे आसचे 2 दिसा पयलीं आपयतात ते रोसांत कोण वजयतात तांकां आपयतात ते फुंकतात भुरगे दाडाबाडा बुडयतात बँड जालें स्कूल डे जालें तांकां एक करेक्ट एक फर्स्ट वॉयस सेकेंड वॉयस थर्ड वॉयस शिकोवन सो आदीं आमच्या एस रॉड्रिगसान 4 जाणांक शिकयताल्याक आपोवन हाडटाले आज पाद्र्यावांक अशें मोनागी एक ब्रास बँड इन्स्ट्रक्टर इस्कालान दवरूंक मोनागी ना मोन ना तांकां इस्काल स्कूल डे दिसा मात्र जाय बँड मागीर नाका म्हज्या लेकार आतां पळय सांतो मायर आसलो म्युजिशियन पाद्र्याप एका संस्थेनी उणे आसात कोण ना म्हळ्यार मस्त पाद्र्यापांक हांव वळखता मायेत तांकां खंयच्या विशयांनी आसा पळय ताच्या विशयान ते मस्तू इंट्रस्टार काम करतात म्हाका दिसता ह्या इस्कॉलांनी आसलेल्या हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स कोण आसात पळय त्या पाद्र्यापांक जावं दी सिस्टरांक जावं दी थंयच्या कोणाक आमच्या क्रिस्तांव इस्कॉलांच्या मायेत उणी आसा एक इल्ली मायेत तुमी दिल्यार म्हाका दिसता आमी गेला मस्त इस्कॉलाक गेला सर ना भुरगीं न्ही बुडिल्या पुरो आवाज आयल्या पुरो तांकां मायेत नासतना जावंक पुरो म्हण दिसता आय नो म्हळ्यार म्हाका मस्तूण गोत्ता आसा देखून म्हणचें हांवें मायेत नासतना मस्तपटी तशें म्हणूंक साध्य आसा कोण ना म्हण जेंचें हांवें वय तशें तूं म्हणटात आमी विचारूंक येताना ब्रास बँड शिकयता म्हणटाना ताच्या विशयान म्हळ्यार गोत्ता आसना एक पळय क्लियरली आतां तुजी प्रोग्राम पळयल्या उपरांत म्हाका दिसता म्हाका म्हळ्यार तुज्या विशयान एक कंप्लीट कितें म्हणून कळ्ळ्या उपरांत मुखल्या दिसांनी तुका ते अवकाश सडी दितले आनी तुजें हे गायनाचें संगीताचें जीवन खंडीत नंदन जातलें
तुवें काणिल्ली रिस्क जावंक पुरो या तुवें काणिल्लें एक स्टेप जावंक पुरो खंडीत जावन कोंकणीच्या ह्या मांताचेर कोंकणीच्या ह्या एका शिकपाक भोव उपयोग पडटलें तुवें केल्लें काम सर्वकालीक श्लाघनीय म्हण बघता तुका अभिनंदन तूं हांगा येवन कोंकणी भाशेंतले नेकेत्र ह्या कार्यक्रमांत आमच्या सांगाता 1 घंटोभर हांगा रावन हे कार्यक्रम चलोवंक आमकां कुमक केली एक तुवें ट्रम्पेट वाजोवनी नमस्ते तुजी नॉलेज लोकांनी आयकली तुका अभिनंदन आमच्या लेखार तुका सर बरें जावनी तुज्या जिवितांत सर नंदन जावनी मागता देव बरें करूं प्रेम म्हाका अवकाश दिल्याक तुका देव बरें करूं म्हाका जेन्ना कोंकणी भाशेंतली नेकेत्र ह्या कार्यक्रमांत आमी आसा V4 न्यूज सांतू होस्ट जावच्या हर एका ब्रेस्तारायज संजे 7 वरांतल्यान 8 वरांतर आनीक मरुप्रसार शुक्रवार 3:30 जावन 4:30 जावच्या ह्या कार्यक्रमांत आमी नव्या नव्या मनशांक नव्या नव्या तालंतांक हांगा हाडून प्रदर्शन करता तुमच्या पैकी कोणी आसल्यार तुमी तालंत दोन जाल्यार आमकां खंडीत सांगा आनी हे प्रोग्राम आमी तुमकां अव्वल कोंकणी मायेच्या एक मोगान अभिमानान आसा करी जावंक जाता तुमी आमच्या सांगाता V4 न्यूजांत सांगाता ह्या कार्यक्रम रावल्या खातीर तुमकां समेस्ता देव बरें म्हणटा मुखार सून पळया V4 न्यूज ताज्या खबरे खातीर आनी आसा जाल्यार कार्यक्रम तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.